कशा आसा तुम्ही? तो आयज आमी रेडी जाल्ले आसा. आयज आसा शिवरात्री. स्कूल ना पार्टी होता. कितें फाल्यां स्कूल ना पार्टी करता खंय? आयज स्कूल ना म्हण. हो बे हांगा बसला. आई हाय म्हण सगळ्यांक. तो आयज आसा शिवरात्री. वय रेडी जाला वचपाक. टायम जालो. साडी न्हेसपाक कळना म्हाका. श्रीनाथान हेल्प केले पिन लावपाक. ओके, तो आयज शिवरात्री आनी तुमकां सगळ्यांक शिवरात्रीची खूब खूब शुभेच्छा. आनी आयज आसा वुमन्स डे. सो विशींग यू ऑल हॅपी वुमन्स डे. ओके, तो जस्ट आमी रेडी जाला टेम्पला वचपाक. टायम जालो. मम्मी येना. आमी तिगां जाणां वयता. ओके, टायम जालो ऑलरेडी. चिंतलें 8 या म्हणून 9 जालीं हांगासर. खूब आहा टेम्पल. आतां पयलीं भशेन गर्दी जायना. आतां खूब आहा शिवाजी टेम्पल. अबे शिव हांगा था. शिवरात्री खंय? हो पळय शिव हांगा था. एका अभिषेक कर खंय. ओके, ब्रेकफास्ट बीन काय करूं ना. पयलीं अभिषेक करूंक जाय मागीर ब्रेकफास्ट करूंक जाय. सो पळय मम्मी कितें केला गे? मम्मी काय करूं ना. येताना आहा न्ही अण्णा, अर्बन अण्णा, तेचें खावन येतलें आनी मम्मी कितें घेवन येवया. कितें मम्मी ना खंय? मम्मी खालें खंय हांगासर अर्बन अण्णा. ओके, थंय चाय पिवन येतली. ओके, चल या न्ही. ओके चला वता चला. आनी सांजची एक बारीकशी सेलिब्रेशन आहा वुमन्स डे. सांगता मागीर तुमकां. पयलीं वचून येवया. ओके चला. हांगासर होच प्रॉब्लम. तो गाडी काड, हें मागीर भायर काड. की आमकां न्ही एकूच पार्किंग आसा हांगासर. गाडी 2-2. सो होच प्रॉब्लम जाता. तो गाडी भायर काडले की मागीर हें काडूंक मेळटा. साडी न्हेसपाक इतलो प्रॉब्लम जाता सांगू तुमकां. आतां शिव म्हणटा रेडीमेड साडी घे. आतां रेडीमेड साडी खंय बरें मेळटा म्हाका प्लीज कमेंट करात. कोणाक खबर आहा रेडीमेड साडी जाय म्हाका. खंय मेळटा रेडीमेड साडी न्ही. हांवें खूब कडेन विचारलें शॉपार. कोण म्हणटा आमी दवरना म्हणटा रेडीमेड साडी, कोण घालना म्हणटा. तर तुमकां खबर आसा जाल्यार म्हाका प्लीज कमेंट करा. रेडीमेड साडी खंय मेळटा. एटलीस्ट रेडीमेड साडी हाडून दवरता. हें म्हाडा जायना. पल्लू घालपाक जायना, पीन लावपाक जायना, तें घालपाक जायना, घडी सारकें जायना, हें जायना. नाकाच तें. खंय वयता म्हटल्यार एक टेन्शन. सो प्लीज म्हाका तुमी कमेंट करा खंय रेडीमेड साडी खंय मेळटा जाल्यार. कितें कबूतर गाडी भितर ना गेलो तो उडोवन. गेलो उडोवन गेलो. कबूतर गाडी भितर सकयल इल्लो गेलो उडोवन. ओके, म्हाका कमेंट करा. हां चला. असं हांगा सॉरी. आयज लायन चडा न्ही. लास्ट टायम आमी येताले मातशें बेगिना येताले आनी थंय लायन मेळटाले आमकां फुडें. आयज सामको लेट जालो. आयज खूब फाटी आमी. जाली 9 जाली. जातलें रोखडें येता. 9:30 जाली. तो हें म्हजें फ्रेंड आहा, चायल्डहूड फ्रेंड प्रिती. पळय आयज मेळ्ळें आमकां. आनी बस मेळया. मम्मी अमृतेशाय सर्वाय महादेवाय ते महाभवानी शंकर देवताभ्यो नमः. महाभिषेक स्नानं समर्प्य सर्वेत जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो कल्याणं चिंतित. आता आमी येयला अर्बन अण्णा. जागो आसा का पळय भितर. 10:30 जाली. तो आयज हांवें घेतला साबुदाणा खिचडी. एक्चुली न्ही म्हाका साबुदाणा खिचडी खूब आवडटा. सो आयज मेन्यून आसलेले. आज शिवरात्री न्ही. बरें केला खिचडी. मम्मीक पार्सल घेतला. मम्मीन कांय हाडनाका म्हणलेलें. मम्मी घेतला आमी मेंदू वडा. आनी हेंच्यांनी घेतला मसाला डोसा. माझ्या डॅडी खूब आवडटा मेंदू वडा. खूब आवडटा. सो मम्मी एक घेतला पार्सल. आनी खिचडी बरें आहा साबुदाणा खिचडी. जाय ना तुमी खायात ते तुमी खाया. आनी कॉफी घेतला फिल्टर कॉफी. रिच्यू हांगा फर्स्ट टायम येयला न्हू रे. आवडलें. सगळें फिनिश करा. सांबार आहा, चटणी आहा आनी हें बरें आहा चटणी. पीनट चटणी. हें खावूंक पळय बरें लागता. ओके हें खा. हां पावली आमी. हां साडी काडली येवन पयली. ओके, आयज मम्मी हें करता मूग आनी फणस घालून. लास्ट लास्ट रेसिपी. तुमी म्हणटा हें आनी दीसभर फणसाची रेसिपी दाखयता म्हणटले लोक सगळे. बॉब मारतले. काल बिर्याणी केले. बिर्याणी चडशी लोक करनात कोणाक खावंक नात. स्टार्टींग जेन्ना हांव आयकलें पळय बिर्याणी म्हाका दिसलें की कशें लागतलें बरें लागतलें काय ना. पण करूंक पळयात. एकदां करूंक पयलीं तुमकां कळटलें. म्हाका पयलीं खबर नासलेलें आनी म्हाका इतलें आवडनालें बिर्याणी बीन. ट्राय करूंक जेन्ना हांवें ट्राय केल्लें पळय तेन्ना म्हाका खूब आवडलें. सो वर्सां वर्स हांव बिर्याणी करता. जेन्ना आमगे कच्चा फणस हाडटा पळय
आणि बिर्याणी करता ट्राय करून पळयात तुम्ही खाल्ल्याशिवाय तुमकां कळचें ना खाया आनी पळया आवडना नेक्स्ट टायम करनाकात ओके करून पळयात तर मम्मी हें हाडला मेंदू वडा हे घे मम्मी हिरोईन जाला आयज महाशिवरात्री न्यू मॅक्सी घातला मम्मी आयज न्यू मॅक्सी घातला आयज महाशिवरात्री न्ही दाखय तुमकां राव थंय हांवें म्हण घे अबे आयज मम्मी न्यू मॅक्सी काडला बाय यो आयज अबे मेंदू वडा हाडला हांवें हे म्हाजे पप्पाचे फेवरेट अपय 2 दिला आणि बरें आसा पॅकिंग अपय सांबार पीनट चटणी आणि हे कोकोनट चटणी हे खाऊन सांग कित्याक खबर आहा मसालो डोसा आमी खाला बरें आहा सो मेंदू वडा केन्ना खावंक ना सो तुमकां सांगता खावून आई खावंक सांगतले चटणी बरें भरून घातला पळय हय हांवें खाता तूं एक खा टेस्ट पळोवया जालें हां हांव सांगता बरें आहा चटणी बरें आहा यांचे क्रिस्पी आसा पळयात थंयचे आमी हाडला आनी वडा आनी सामके क्रिस्पी आहा तुमी न्ही ट्राय करात आं त्या रेस्टॉरंटार वचा अर्बन अण्णा आं वचून ट्राय करा तुमी परवरी कवळेकर शॉपार नेक्स्ट टू कवळेकर शॉपार फुडें आहा तें तुमी ट्राय करात खूब म्हाका न्ही मेंदू वडा मसालो डोसा हांव तशी खायत ना खंयच्या रेस्टॉरंटार पण ह्या रेस्टॉरंटार म्हाका खूब आवडलें तर आयज म्हाका मेंदू वडा आवडले नेक्स्ट टायम गेले मेंदू वडा खातले हांव ओके तूं चल्ला आतां करया फणसाची लास्ट रेसिपी आं मूंग पळय स्प्राउट हाडला ओके अबे स्प्राउटेड मूंग आनी हांगासर कच्चा फणस कट केला आनी सेम एक सिटी काडला आं मीठ घातला आनी एक सिटी काडला आनी हळद बीन कांय घालूंक ना ओके आतां हांगासर दवरला उदक गरम करपाक जाल्लेलें आसा गरम आतां हे घालपाचें मूग आतां घालता टोमॅटो न्ही पयलीं टोमॅटो घाल टोमॅटो हांगा 2 कट करून घातला कांदे घालता सो हांगा 1 कांदो कट करून घातला आनी 2 टोमॅटो जालें मगे आतां न्ही बरें ताका म्हणजे बरें शिजोवंक जाय मूग ओके ते बरें शिजले की मागीर हें घालपाचें हांगासर पळयात मसाला ओके मसाला करपाक न्ही हांगासर अर्दो नाल्ल ग्रेट करून घेतला हांगा एक 4-5 न्ही बेडगी मिरची घेतला अर्दो कांदो थोडीशी मेथी घेतला आनी घेतला 1 धाकटो चमचो हें कोथिंबीर 1 धाकटो चमचो हळदी पावडर आनी थोडेशें हांगा न्ही मस्टर्ड सीड्स घेतला रोस्ट केला आतां हें सगळें न्ही आमकां फायन पेस्ट करून घेवंक जाय आनी येताना न्ही हांवें हें हाडलेलें वांगी फ्राय केलें म्हटलें मम्मी आनी आयज हें करता मणगणें करता शिवरात्री न्ही मणगणें करता आयज काय ना स्पेशल अशें स्पेशल काय नासता आमगे महाशिवरात्रीक फक्त आयज नॉनवेज खायना इतलेंच बाकीचें अशेंच दाळ बीन कितें आसल्यार आनी एक स्वीट कितें करता इतलेंच आनी काय व्हडलेशें काय ना कितें हेका हांगले मातशें अभ्यास कर रे आयज हॉलिडे फाल्यां हॉलिडे आहा संडे अभ्यास कर म्हणटा टी वी पळयता खंय अभ्यास सगळे स्टडीज घालून दवरला हांवें बुकार पळय हेंकां अभ्यास नाका ओके सो तुमकां सांगता आयज न्ही वुमन्स डे आसा एक बारीकशें सेलिब्रेशन दवरलां आमच्या घरान जस्ट एक 4-5 बायलांक आपयतलें आमचे जे नेबर्स बीन आहा पळय म्हाजे फ्रेंड जे की म्हाजे क्लोज आहा तांकां आपयला ओके एक बारीकशी एक केक कटींग करतलें आयज आनी सांगलां हांवें केक एक कोणाक सांगलां जे न्ही म्हाजे न्ही एक सबस्क्रायबर आसा ते म्हाजे व्हिडियोज पळयता ते न्ही अशे केक बीन ऑर्डर घेता सो आयज तेंगेर वयतलें हाडपाक ताका दिला हें ऑर्डर केक मागीर तुका हें रिसॉयस न्ही हांवें प्रॉन्स रिसॉयस खाला पण वेज रिसॉयस केन्ना खावंक ना पण तेणें म्हाका सजेस्ट केलें वेज रिसॉयस मेळटा म्हणून चीज कॉर्न घालून ते करता खंय सो ते एक आनी सामोसा सांगला हांवें आनी केक आसात ज्यूस हाडटलो मागीर शिवनाथ ओके बारीकशें सेलिब्रेशन केक कटींग सो सांजचें करतलें सो 5:30 वयतले आमी केक हाडपाक ओके तुमकां मेळयता इफ ते कम्फर्टेबल आसा व्हिडिओ तर एक वांगडा एक व्हिडिओ घेता हांव इफ ना एक फोटो तुमकां शेअर करता हांव सो एक बारीकशें सेलिब्रेशन पळोवया कशें घेतात तें ओके हांगासर न्ही शिवनाथान थंय रेडी केला पळय ऑर्डर केला शिवनाथान हें हॅपी ह्युमन्स डे अशें ह्युमन्स डेचे हेका कितें म्हणटा शिवनाथ खबर ना कितें तें फुलोवपाचें आनी हें आसा फॉयल बलून हें शिवनाथान ऑर्डर केल्लें हें लायतलो मागीर शिवनाथ लायतलो न्ही मातशें हेल्प कर आमकां आयज वुमन्स डे आं मॅनान मातशें हेल्प करूं जाय मॅन ओके हें सगळें मागीर करतलें सो हें पळयात मूग न्ही हांगा बरें शिजलेलें आसा ओके आतां नेक्स्ट प्रोसेस आई आतां घालता बॉयल केलेले फणस मीठ घालता चवीनुसार बरें काय मिक्स करात आनी 1-2 मिनटांनी आमकां हें मातशें शिजोवन घेवंक जाय ऑलरेडी सगळें शिजलेलें आसा बस 1-2 मिनटां मीठ लावंक जाय न्ही
मागीर आमी ते मसालो घालतले. सर करता आयज मणगणे. हे पळया शाबुदाणा घातला आनी कितें घातलें गे गोड घातला आनी चण्याची दाळ न्ही गे आनी नाल्लाचो रोस बी घालून केला. ओके सो हांगासर पळया हे बरें शिजलेले आसा. आतां घालता मसाला पेस्ट. बरें एका मिक्स करा. फोडणी मारता मगे आं फोडणी जाय लसणाची फोंड. बरें आता बरें मिक्स करात. टेस्ट करून पळयात मीठ कमी आसल्यार मीठ घालपाचें. जालें मगे ओके. आतां एका जितलें पातळ दाट जाय त्या प्रमाणे तुमी उदक घालात. सो आतां घालता कढीपत्ता. आमगेर झाड आहा कढीपत्ताचें. ओके आतां एका न्ही बरें खतखतो हाडपाचें. मागीर लास्टाक ताका एक लसणाचें एक फोंड मारपाचें. इतलें जालें. बरें आता हें करी. कितें म्हणटा पळय लास्ट खंय रेसिपी फणसाचे व्हिडिओ काडून तुमी वाजयला आसतले पळोवन करी न्ही हांगा जाल्लें आसा. बरो एका खतखतो आयिल्लें. सो आतां आनी एका फोंड मारता. कांय ना ऑयल घातला आनी लसूण थोडें घातला आनी ब्रावन जायसर एका भाजून घेवंक जाय. ओके चल यो आयलें हांव फोण्ण मार. सो हांगासर फणसाची करी रेडी. पयर सुंगटां घालून केल्लें आयज सॉरी पयर तिसऱ्यो घालून केल्लें आयज खुबे खंय हें मूग घालून केला. चल सो आमी बसा जेवपाक. पळय आयचे महाशिवरात्री स्पेशल थाली. शीत फणसाची करी कच्च्या फणसां आनी हांगा ब्रिंजल फ्राय केला आनी हांगा मणगणें. हें आसा आजची थाली. ओके जेयता मागीर सांजचे आमी थंय वयतली 5 सुमार केक काडपाक. ओके डायरेक्ट तुमकां हांव सांजचें मेळटा. चला ओके तो आमी भायर सरला आतां. 5 जाली. न्हिदलेली मातशी आमी न्ही हांव रिती आई न्हिदलेले 5 4:30 उठले. एकूच वर न्हिदलेले. रितवी न्हिदला ताका उठोवंक ना. तो आमी उठलो की ताका न्हीद सारकें जायना न्ही तो आमी चाळवता. तो आमी वयता. ओके हांवें ताका घेतला एक रोज. आयज वुमन्स डे न्ही ताका रोज घेतला आनी हें तुमकां खबर आहा आमच्या युट्यूब फॅमिलीक एक गिफ्ट दिता हांव. सो वयता न्ही दिवया म्हटलं आयज सीट बेल्ट. ओके सीट बेल्ट. ओके चला वयता आमी. ओके चला बाय. चला सावकाश हालता हांगा कॅमेरा फुलां बिलां पडला हांगा. चला सो हें आसा जोसफीन. एकाच हांवें दिल्लें ऑर्डर केकाचें. हेजें पयलीं म्हाका खबर आसलें हें ऑर्डर बी घेता म्हणून चान्स मेळोंक ना. सो दिस टायम म्हटल्यार ऑर्डर दिवया. आनी आयज ताणें आमकां स्पेशल वुमन्स डेक न्ही रसमलाई केक केला. खावून तुमकां सांगता. ओके आनी हेजो नंबर हांव तुमकां शेअर करता. बरें करता. आतां आमकां ताणें दिला रिसॉय खावपाक. सामकें टेस्टी आहा वेज कॉर्न चीज न्ही कॉर्न चीज बेस्ट केला बेस्ट. ओके हांव नंबर शेअर करता. तुमकां कितें केक कितें आनी कितें स्नॅक्स सर्व करता न्ही आनी पुलाव बी अशें वेज पुलाव म्हणजे तुका चिकन कितें जाय बी सगळें हांव बड्डे बिड्डे कितें सेलिब्रेशन घराडे बी न्ही ते ऑर्डर घेता. ओके हांव तुमकां नंबर शेअर करता. आयज आसा स्पेशल वुमन्स डे. हें तुका थँक्यू. आनी हें खबर आहा तुमकां माझी युट्यूब फॅमिली धाकटेशें गिफ्ट. ओके बरी दिसता तुका मेळोन. प्लस पावली आमी आनी तुमकां सांगू केक इतलें बरें दिसता. रसमलाई केक आहा आनी आमी फर्स्ट टायम खातले न्हू शुनात. केन्ना आमी रसमलाई केक खावंक ना. आनी हेजे फेवरेट तो पळय बोव मारता म्हाजे फेवरेट खंय. तुमकां सांगू इतलें बरें केला माय गॉड तूं दाखयता राव. पळयात हें आसा रसमलाई केक सामकें ब्युटिफूल आहा. कितें सांगू हांव चिंतूंक ना हांवें अशें करतलें म्हणून तें हांगा सगळे पळय रसमलाई अशें फर्स्ट टायम पळयता हांव केक. बरें केला. आनी रितिकाक न्ही केक दिसता हें न्ही ब्रावनी केक कितें दिला ब्रावनी रितिकाक दिला. हे पळय हें तुका दिला. थँक्यू म्हण. थँक्यू आंटी म्हण. हां थँक्यू जोसेफीन आंटी म्हण. थँक्यू जोसेफीन आंटी. जोझोफीन न्ही जोझोफीन. सॉरी हा जोझोफीन इफ तेणें रॉंग घेतला नांव म्हाका सॉरी म्हणटा तुका. ओके हें तुका दिला. आनी हांगासर पळयात सामोसा आनी रिसॉय सांगू तुमकां A1 बेस्ट जाला. ओके सो हें न्ही आतां म्हाका फ्रिजीन दवरचें पडटलें न्ही. फ्रिजीन दवरता. अजून टायम आसा अजून 7:30 आपयला सगळ्यांक. सो बारीक बारीक प्रिपरेशन करता. ते वुमन्स डे ते बलून बी कितें हाडला ताका सांगलें शिवता लाय म्हणून. आईन च्या केला खंय पळय च्या पटान पडया च्या पटान पडया मागीर कामां स्टार्ट करया. आं खा माय फेवरेट. हय तुजी फेवरेट बरें जाता खावपाक. च्या केक खा मरे ऋत्वीक जस्ट आतां न्हिदून उठला. चला सो हांगासर न्ही बारीकशें अशें डेकोरेशन केलां. हें सगळें शिवनाथान केलां वुमन्स डे. आनी हांगासर रेडी करून दवरला. आनी हांगासर म्हाजी एक फ्रेंड येयला सिमरन आनी तेजो चेडो वंश न्हय
सीत ताका व्हडलो चेडो सीत हाय बोलो ना खंय आनी हें आसा सिमरन सो आमी सगळीं रेडी जाल्या नेपळ्यान रेडी जाल्या आई हांगा आसा आई ही पळय आई रेडी जाली ओके आतां वाट पळयता आमी इतले आतां जालें 7:30 जालें ते आयले की मागीर केक कटींग करतले तो सगळीं जाणां आयिल्ले आसा सो तुमकां ओळख दिता ओळख हेका तुमी पयले आसतले सोनिया आनी हो चेडो विशांत आनी हे सगळे बिजी आसा आनी हे आसा स्मिता शबाना आनी थोडी हांगा बी आसा अबे सगळे उपसून काडून पळयता पळय हेका तुमी वळखता आसतलेच स्नेहा आनी आमचे नेबर वर्षा सुप्रिया सिमरन काढले सगळे हे पळय बरे हा बरे ये कबाब में हड्डी ये कबाब में हड्डी अबे हांगा एक आसा कबाब में हड्डी हांगा एक आसा कबाब में हड्डी आनी तो खंय हो पळय हो बिजी आय ह्या पळय देख तो बिजी मोबायलार हांगासर एक आसा तेजा माझे फ्रेंड हॅपी ह्युमन्स डे हांगा आई आसा हॅपी ह्युमन्स डे हा पळय घातले आई सामकी बरी दिसता हॅपी ह्युमन्स डे गाणे घातला कशी सांगा कमेंट करा तो सगळी जाणां आयिल्ली आसा एक उरलेले तुमकां इंट्रोड्यूस करपाक ते जस्ट आतां आयले मृदुला मृदुला तू राहिलं होतं हे बाई हे मृदुला जस्ट आत्ता आयले का आम्ही वाट पळयताले ओके करूया केक कटिंग येस चला तुम्ही येणार ना गर्ल चिडू आप यो आपण म्हटले हाय म्हण चल यो चल चला
थँक्यू आएंगे फर्स्ट टाइम हे फर्स्ट टाइम केला आम्ही फंक्शन तर नेक्स्ट इयर वुमन्स डे बरे व्हडले करूया खूप बेस्ट झाले. दिस इज ऑल्सो व्हेरी नाईस. लॉट थँक यू तृप्ती. थँक यू. एक उतरावण आयली ना एक उतरावण आयली गाने सर्च करके आएंगे अगली बार प्लानिंग करके आएंगे इन्होंने अच्छा डांस किया मेरे साथ Next time मैं आऊंगी आप करने। इन्होंने बहुत आपका चश्मा भी काम आ गया बाय बाय तो तुझे वीडियो येस सो झाले हा सेलिब्रेशन तुमकां सांगू इतले एन्जॉय केले आणि केक सामोसा आणि रिसॉय इतले टेस्टी हा केक सामके तुमकां सांगू कितें रसमलाई आमी फर्स्ट टायम ट्राय केला इतले सॉफ्ट माय गॉड इगलेस आमी ऑर्डर केलेले टेस्टी आणि सामोसाची भितर स्टफिंग आसा पळय तुमकां सांगू कितें इतले टेस्टी जोसेफीन थँक्यू हा तुजे सगळे जे स्नॅक्स आहा पळय सामोसा मागीर रिसॉय केक न्ही ऑसम हा A1 ओके हांव तुमकां नंबर शेअर करता तुम्ही जाय जाल्यार प्लीज ऑर्डर करात हांव सांगता खूप आवडले म्हाका सामोसातले एक्चुअली म्हाका सामोसा आवडना फक्त मशरूम सामोसा आवडटा पण ताजी भाजी आहा पळय इतले लायट आणि सांगू कितें तुमकां इतलें बरें आहा न्ही सगळ्यांक आवडलें खूप आवडलें ओके एक्चुअली जालें कितें आयज शिवरात्री न्ही कोण कांदे खायना आनी कोण उपास थोड्यांचे अनियन बी खायना आयज थोड्यांनी उपास केला तो सगळ्यांनी घेवन गेले घरा कडेन तांकां पॅक करून दिले हांवें केक सामोसा बी तेमी घेवन गेले आणि सांगू तुमकां बरें एन्जॉय केलें आई एन्जॉय हेणे म्हाका आमकां खूब हेल्प केलें श्रीनाथान कितें सांगू बरें हेल्प केलें ताणें फोटो काडपाक ओके विडियोज बीन काडपाक खूब हेल्प केलें सो श्रीनाथाक हांव ओन्ली मॅन आला आवडीकूच एका आनी कोणाक अलाव ना सो थँक्यू म्हणटा श्रीनाथाक खूब बरें हेल्प केलें ताणें आनी खूब एन्जॉय केलें कितें सांगू दीस टायम हांव फर्स्ट टायम अशें सेलिब्रेशन करता जालें गडबडीत जालें पण नेक्स्ट इयर बरें जातलें बरें करतलें हांव चिंतलां हांवें की हें आमचें अचानकच जालें न्ही प्लॅनिंग सगळें चिंतून नासलें आमी पण सगळ्यांनी एन्जॉय केलें एकूच वायट दिसलें की हाजो उपास आयज कोणें कांय खावंक ना सगळ्यांना घेवन गेली पण रसमलाई केक सांगू तुमकां तोंडाक घातली की सामकें मेल्ट जाता इतलें सॉफ्ट सामकें बरें केल्लें आनी हें आमी फर्स्ट टायम ट्राय करता रसमलाई केक आतां चिंतला शिव म्हणपाक लागलो नेक्स्ट टायम जे कितें ऑर्डर्स आहा पळय की सेलिब्रेशन आहा पळय आमच्या घरान ताका वयतलें ऑर्डर न्ही श्रीनाथ ताका वयतलें बेस्ट बेस्ट खरेंच सांगू तुमकां बेस्ट सो तेणें म्हाका सांगूना अशें नंबर बी शेअर कर म्हणून हें म्हाज्या मनांतल्यान हांव शेअर करता की म्हाका तें आवडलें आनी जे कोण अशें बरें काम करता हें म्हाका दिसता की तेंचे बिझनेस बरें फुडें वाडचे है का न्ही तेणें म्हाका सांगूना नंबर दी तुमकां शेअर कर म्हणून हांव म्हाज्या मनांतल्यान हांव नंबर शेअर करता कोणी आसूं कोण एक कितें बिझनेस करता न्ही ते बिझनेसाचे वयर सरचे अशें म्हाका दिसता म्हणून हांव तुमकां शेअर करता आनी आयज हांवें खावून पळयलां टेस्ट करून पळयलां A1 आसा A1 कांय कंप्लेंट ना ओके सो चला आयचो व्लॉग हांव हांगाच एंड करता आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करात शेअर करात आनी मी चॅनलाक सबस्क्रायब करात सो मेळया नेक्स्ट व्हिडिओ टील देन बाय टेक केअर बाय ती बाय म्हण सगळ्यांक Bye. हां मागीर Love you, Francie. Happy Human's Day. हॅपी ह्युमन्स डे कर ती तुमकां विश केला हॅपी ह्युमन्स डे चल बाय Bye.